इष्टानो येवकार तुमकां गोवा न्यूज नांवचे आमचे खाशेले कार्यावळीक। तर आयज आसा इलेक्शन, लोकसभेचे इलेक्शन आणि लोकसभेचे इलेक्शन जे वारे आशिल्ले सगळ्यांनी आपापलो जो पार्टी आशिल्ली तांच्यांनी सगळ्यांनी आपापल्या तरेच्यान जो प्रचार केल्लो आसा। अशें दिसून आयिल्लें की प्रत्येक जे पार्टीचे लोक जे आसा, जे पार्टीचे जे सपोर्टर्स आसा, लिडर्स आसा, ते प्रत्येक फिल्डान काम केल्ले आसा आणि त्याचो आयज खंय तरी फायनल हे जाता। म्हणजे आयज लोकसभेचे इलेक्शन मतदान सुरू जाल्ले आसा। आतापर्यंतच्यान अशी माहिती मेळिल्ली आसा की 13% वोटिंग जाल्ले आसा आणि जे पार्टीचे जे आसा, भारतीय जनता पार्टी जावं आरजीचे पार्टी जावं काँग्रेस पार्टी हांचे जे लिडर्स आसा तांच्यांनी वोटिंग केल्ले आसा अशी माहिती मेळिल्ली आसा। त्याच बरोबर जे नवीन जे वोटर्स आसा म्हणजे यूथ आसा तांच्यांनी खंय तरी आयज भायर सरून वोटिंग केल्ले आसा अशी माहिती मेळिल्ली आसा। खूबशे डिसेबल्ड आसात आणि बाकीचे हेर जे आसा जेंच्यांनी आतापर्यंतच्यान वोटिंग केल्ले आसा। तर माहिती मेळिल्ले प्रमाणे 13% वोटिंग जाल्ले आसा आणि सांज मेरेन आमकां कळटले की कितले पर्यंतच्यान वोटिंग जाला ते आमकां। गाड़ी भीतर This is a very sacred duty of every Indian citizen. We are celebrating our democracy by voting, by choosing whom we think is the best person to govern our country. This is not a local election. This is a national election where we have to vote for somebody who is capable of running the country, doing well for its citizens and carrying the country to a position which is pivotal among the committee of nations. वोटिंग राईट म्हणजे आमच्या संविधानान एक आमकां हक दिला की जसो सरकार तुमकां जाय, जशे तुमचे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह जाय ते तुमच्यान वायजली चिंतून आमकां कोण बरो रिप्रेझेंटेशन करतलो, आमचे जे इश्यूज आसा ते कोण व्हरतलो, कोण आवाज उखलतलो, हो एक चान्स आमच्या संविधानान आमकां दिला। आनी म्हाका दिसता सगळ्यांनी भायर येवन वोट करपाक जाय, कित्याक घरानूच बसून सरकाराक क्रिटिसायज केल्ले सारखे न्ही। जेन्ना तूं तुजो हक संविधाना प्रमाणे वोटिंग डे दीस तुजो रायट एक्झिक्यूट करता, वोट करता, तेन्ना तुका एक हक आसता, हय म्हज्यान हें करूंक जाता, हें सरकार करता तें रायट, हें सरकार करता तें रॉंग, हे तुका एक अधिकार दिल्लो आसा। सो आनी सपोज तुमकां कोण बरो लागना जाल्यार दुसरें ऑप्शन दिल्लें आसा। सो वो सगळ्या लोकांक हांव अपील करता, आयज याद बडे संख्येन याद आनी आपणाचो वोट मारा। That India stands somewhere. Today we are the 5th largest economy, which shows our country is growing from strength to strength. Once you have your finances right, as we are the fastest growing economy, I think that augurs very well for all the citizens. So people have to think rightly and in the most awaited election, because this election basically is going to set what is going to happen in the next few decades. This is a very important election that way. So citizens have to think properly who can build a country that strong. And I think people know the answer. As you know, you will guess whom I voted also. I belong to the Bharatiya Janata Party. And I have pride in saying that the leader of our party at the national level is not only a national leader, he is a world leader. Whole world recognizes him. And you will see the results on June 4th when they come, when counting actually takes place. Not only he would have swept the country,
Here in Goa, we are also sweeping in both the seats. There's no question of just winning by small margins. I'm getting reports since morning how enthusiastically, how voters have come to the booth to vote. There will be a high percentage of votes because लोकांक खूप हुस्को जाल्लो आसा. So म्हाका दिसता it will cross 70% for sure. नाल्यार सदां लोकसभाक मातसो लो आसा. But this time there will be much more. We are hoping it will touch 80%. That will be a larger participation of the people in the democratic exercise. Captain, what is the reason because voting third? पळय खुबशे issues आसा. This time in Goa there is so much हे जाल्लो आसा. This is the last chance for us to save Goa. जशे issues आसा, जशे सगळे गोंयभर लोक ट्राय करता गोंया सेव्ह करपाक आमचे पर्यावरण जावं आमचे अनएम्प्लॉयमेंट खुबशे इश्यूज आसा. म्हाका दिसता लोक सगळे भायर येतले आयज. Captain, till yesterday campaigning was being done. You have moved around all of the constituencies. Today, the actual voting day, initial turnout, number of voters moving out. How do you feel today after you cast your vote? Yesterday we did not campaign. Day before, म्हाका दिसता around 1-1.5 though we had time till 5 o'clock, but at around 1 o'clock we were told by the party leadership, please stop campaigning. And Kaal, sadly, we felt very sad that in certain parts, I know in my constituency, New Wade, money was distributed with police escort. I will put a charge on the police and the election commission. सगळे कोण police involved आशिल्ले, तांचे पासून म्हजे कडेन proof आसा. I will expose these people. This is murder of democracy. This is why election commission ते निंबू पाणी आणि कितें दिवचे सोदर हांकां धरपाक जाय. This is abuse of the democratic process. In the morning, Captain Viriato was here and he has made some allegations that money is being distributed in Dabolim at different locations, and he is saying that police escort and election commission is also being used. How do you look at it, sir? I simply want to say one thing. On the contrary, person who speaks, his people have been caught red-handed. Number one. Number two, what to speak of people who speak against the constitution. That constitution was banged on our head. आमच्या माथ्यार थापले म्हूण जे उलयता ते मनशाचेर आनी उलोवपाचे आसा. कॉन्स्टिट्यूशन आमचे थापले आनी सय्यद अली गिलानी पुरायत कॉन्फरन्स काश्मीरात तसो उलयता. हांव भारतीय घटना जी आसा आपण रेकग्नायजूच करना. आय डोंट रेकग्नायज इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन तो म्हणपी. सो गिलानी जालो गोंयचो. अशें जालें न्हू. सो तो म्हणटा की दाबोलीन आपूण लीड घेवन दाखयतलो आनी आय विल शो दॅट तुमचे पेशन्स वेट फॉर 4th June. You will see what thumping majority we are winning now and what a awful defeat he will have. You wait and see. No, wait till June 4th. कोणान उलयले मू जायना. हे फक्त फॉर उलोवपा आनी केन्ना म्हणजे कितें घडना तेंय उलोवपा तांकां सोय आहा. तेजे कितलेशे व्हिडिओ भायर सरला. तुम्ही पयला आसतले ते व्हिडिओ कितें दाखयता. ते बीजेपीन एक टायमा येवपाक सोदताले. एमजीपीनूय वचपाक तयार आसले. आतां कितें म्हणणे आहा डॉक्टर्ड व्हिडिओ म्हणटा. कित्याक डॉक्टर्ड व्हिडिओ म्हणटा रे. तुमचे जाले पोळी बाजून जाली. डॉक्टर्ड व्हिडिओ ते फॉरेन्सिक एक्सपर्टां धाडल्यार सारखे मेळटले तेंचोच आवाज म्हूण. आनी केन्नासून गुगल ट्रान्सफर म्हणजे ट्रान्सलेट करपाक लागले फ्रॉम कोंकणी टू मीन्स फ्रॉम कोंकणी टू दीस आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स कोंकणी टू ते इंग्लिश ट्रान्सलेशन केन्ना जावपाक लागले. अजून जावं ना. बडी तेणे ते स्पेशल ॲप आसतले ते कडेन. आता तो पळय वोट करून भायर सरलेलो आसा आनी सकाळच्यान 6:30 जे आख्ख्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन मुरगांवच्या जे हांवें सगळे कडेन वचून सगळ्यांची भेट घेतली. सगळ्यांक मेळो वचून सगळ्यां कडेन उलोवप केलें. जे आमचे बूथ आसा ते दिसपान पळयलें जाल्यार जो टर्नआवट जाला जो अजून पर्यंत असो जालो कितें आतां ऑलमोस्ट 10 जावपाक गेली. 10 पर्यंत म्हाका 9:30 पर्यंत ऑलमोस्ट टर्नआवट वॉज अराउंड 30% सुमार आमचो टर्नआवट जाल्लो आसा ऑलरेडी. आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा 100% की टोटल वोटींग मुर्मुगांवान जी आसा वी वील ट्राय टू टच अप टू 80% जी वोटींग जातली. आनी जो विश्वास आयज लोकांनी दवरलेलो आसा जे आमचे कार्यकर्ते जे हिसपान इतली मेहनत घेता इतले त्रास घेतलेलो आसा तेंच्यांनी. कित्याक फर्स्ट टायम म्हाका अशें दिसपाक लागलेलें आसा हे इलेक्शन जे आमी पळयता लोकसभा इलेक्शन इज ऑलमोस्ट इक्वलंट टू असेंब्ली इलेक्शन जाल्लेलें आसा.
कित्याक सगळ्या भाशेनची कॅम्पेनिंग जी असेंब्ली इलेक्शनाक करता त्या भाशेन जाल्लेली आसा. लोकांक भायर काडपाक लागूनय असेंब्ली इलेक्शना भाशेन सगळे जाण वावरता आनी तेज्या लागून हे सगळे पयल्या उपरांत जे कितलीशी म्हाका दिसता वर्सभर जालो हांव सांगीत येयलेलो आसा जे मुरगांवसून 80% वोटिंग जे आमी घेतले भारतीय जनता पार्टीक ते नक्की घेतले. कित्याक आयज जो हांवें टर्नआउट पयलो आसा आनी जे लोक आयज भायर सरलेले आसा तो एकूच दाखोवन दिल्लो आसा कित्याक सगळे जाण भारतीय जनता पार्टीच्या फेवरान भायर सरलेले आसा. भारतीय जनता पार्टीक वोट मारपाक लागून भायर सरलेले आसा. म्हाकाय खंय तरी सपोर्ट करपाक लागून ते लोक सगळे भायर सरलेले आसा आनी म्हाका दिसता जो मॅक्सिमम वोटिंग आतां हांव पळयता जाला तो इट इज इन फेवर ऑफ भारतीय जनता पार्टी आनी जो आमी टार्गेट दवरला 80%, 100% जातलो. कित्याक ऑपोजिशन म्हणटा ते हांगा खंयचोच आमकां दिसलेले ना. कित्याक आमी हांव सगळे कडेन भोंवता. फाटल्या दिसांनी एक स्टेटमेंट आयकलो हांवें कॅन्डिडेटाचो जो साऊथ गोवाचो कॅन्डिडेट आसा कॅप्टन विराटो तेजो स्टेटमेंट आयकलो कित्याक आमची सगळी तयारी आसा बूथ लेवलाची तयारी आसा सकट नांवा सकट आपण तुमकां दिवंक शकता म्हणून. पण आयज रियलिटीन तुमकां मिडियाक सांगता वचून पळया आयज रियलिटीन आयज हांगा ऑपोजिशन म्हणटा ते कांयच उरलेले ना. थंयसर तेंचे कडेन बुथाचेर सुद्दां मनीस बसपाक बुथाचेर सुद्दां लोक ना जाल्यार टोटल तेंचे बूथ एम्प्टी आसा. इवन बायना एरिया जी एरिया आसा थंय सुद्दां तेंचे बूथ ना. थंय कोण बसपाक तयार ना. सगळे जण भारतीय जनता पार्टीक सपोर्ट करपाक लागून वांगडा येयलेले आसा. खरेंच हांव लोकांचो सगळ्यांचो धन्यवाद म्हणटा आनी परत एकदां अपील करता हांव अख्ख्या मुरगांवच्या लोकांक जेंची वोटिंग अजुनूय उरलेली आसा जेंच्यांनी अजून पर्यंत करू ना वोटिंग तांकां रिक्वेस्ट करता बेगीनच्या बेगीन वचून सगळ्यांनी आपली वोट घालचे आनी भारतीय जनता पार्टीक वोट घालचे. कमळाचेर वोट मारचो आनी भारतीय जनता पार्टीचे कॅन्डिडेट श्रीमती पल्लवी श्रीनिवास देंपोक विजय करून हाडचे. सुमन बाबू तुम्ही जेन्ना बीजेपी जॉईन जाल्ले त्याच्या उपरांत तुमचे वोटर्स आहा तेंच्यांनी कशे तरेन आयज वोटिंग भायर सरलें बिकॉज तुमचें फर्स्ट इलेक्शन आफ्टर बीजेपी. म्हाका तो एक खंय तरी दुबाव आसलेलो आनी म्हाका खंय तरी तो भंय दिसतालो. पण आयज म्हाका पूर्ण विश्वास आसा पूर्ण खात्री आसा जे वोटर्स म्हाज्या बरोबर सदांच आसलेले आनी वांगडा रावलेले आयज ते सगळे जण फूल फ्लॅज म्हाज्या बरोबर काम करपाक लागलेले आसा. सगळे जण भारतीय जनता पार्टीक लागून काम करपाक लागलेले आसा. सगळ्यांनी म्हाका उतर दिलेले आसा जे कमळाक लागून वोट मारतले म्हणून. असे खुबशे आमचे फ्रेंड आसा. आमचे बरोबर समीर आसा म्हाजे बाकीचे फ्रेंड आसा. हांगा आमचो मायकल बाब आसा वांगडा आसा. हे सगळे जण म्हाज्या वांगडा असेंब्ली इलेक्शनाकूय आसलेले आनी अजून पर्यंत ते सगळे जण बरोबर आसा. खूब बरें दिसता कित्याक सगळे जण लोक बरोबर रावलेले आसा. खंयसरूच भेदभाव करनासतना एकूच एम दवरलेलो आसा सगळ्यांनी की हे फावटी भारतीय जनता पार्टीक जिखून हाडपाचे आनी मुरगांवसून जे आसा ते 80% वोटिंग दिवपाचो हो सगळ्यांनी निर्णय घेतलेलो आसा. बरें दिसता वोटिंग करून येतकच आपलो फंडामेंटल रायट जेन्ना तूं एक्सरसायज करता तेन्ना खूब बरें दिसता. आनी हें इलेक्शन खूब इम्पॉर्टंट आसा. म्हणजे आमचो देश फुडल्या 5 वर्सांत खंय आसतलो ते डिसायड करपाचो हो दीस आसा. आनी आज वातावरण सगळें पळयल्यार लोकां भितर खूब उत्साह आसा आनी परत एकदां नरेंद्र मोदीक निवडून हाडप आनी परत एकदां 10 वर्सांत जे डेव्हलपमेंट चालू आसा ते कंटिन्युअस प्रोसेस तो उरप अशें लोकांच्या मनान आसा. आमी आतां पळयतात की सगळ्या लोकां मदीं आतां 10 जालीं लोक येता स्लो आसा पूण येतात लोक एक एक करून भायर सरून येतात. हांव सगळ्या लोकां कडेन मागतां हो दीस आमकां परतो मेळना. 5 वर्सान एकदां दीस येता आनी हो दीस इम्पॉर्टंट आसा. सगळ्यांनी आपलो वोट एक्सरसायज करप आपल्या लिडराक निवडून दिवप हें खूब इम्पॉर्टंट आसा. प्रत्येक जाणा कडेन मागतां की आज 6 पर्यंत वोटिंग आसतलें तेन्ना कोणेच रायट आपलो चुकोवचो न्ही. आनी मुरगांवसून हांव पळयता सकाळच्यान हांव भोंवता खूबच बरो प्रतिसाद मेळटा कित्याक एका एका बुथाचेर 250-300 जे ह्या बुथाचेर 750-800 वोटिंग आसा थंय सुद्दां 300 वोटिंग आतां पर्यंत जाल्लेले आसा. सो लोकांचो प्रतिसाद खरोच बरो भशेन मेळटा आमकां. आनी जशें की एमएलए इलेक्शनाक सगळ्यांक जो हें आसता पळय जास्त करून एमएलए MP इलेक्शनाक कोण भायर सरूंक ना. हांगा तशें ना. हांगा सकाळसून जे लोकांक भायर काडूंक लागला ते पळोवपाक खरेंच बरें दिसता. आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा बायलांचो जर फूल हांव म्हणटा 50% म्हणना 70% तरी बायलां सगळीं जाणां आमचे जे कॅन्डिडेट आसा पल्लवी देंपो तांकां वोट घालतली. आनी आमच्या सगळ्यांची एकूच आसा की परत आमकां एकदां PM म्हणून नरेंद्र मोदीजी जाय. इम्पॉर्टंट आसा आयचें जें इलेक्शन आसा एक बरो लिडर आमकां आमच्या राष्ट्राक मेळिल्लो आसा आनी ताका परतून एकदां निवडून दिवपा खातीर खंय तरी गोंयचें कॉन्ट्रिब्युशन म्हणून साऊथ गोवाच्या सिटार भरपूर लोकांनी मतदान करपाची गरज आसा. लोक येतात लोकां भितर मातसो उत्साह आसा आनी ह्याच हातूंत तुमकां अप्रिशिएट करूंक सोदता इलेक्शन कमिशनाचे एफर्ट्स जांणी कुलर्स जावं थॉटफूल प्रोसेस आसा. कोल्ड ड्रिंक्स उदकाच्यो बाटल्यो ह्यो गोश्टी जरी बारीक आसल्यो त्यो खूब इम्पॉर्टंट आसा कित्याक गरमी खूब आसा.
आनी ओवरऑल हांवूय अपील करता लोकांक की लोकांनी भायर सरचें आपलो वोट जो 5 वर्सांतल्यान एकदा जो आमचो सामको फंडमेंटल रायट म्हणटात तो आमी हांगा येवन एक्सरसायज करचो म्हणून अपील करता. मोठ्या प्रमाणात लोकांनी येवन मतदान करचें अशें मागता. नरेंद्र मोदीक प्रायम मिनिस्टर इंडियाचो प्रायम मिनिस्टर करपाक लागून आमी सगळे जाण भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते BJP फाटल्यान सतत काम करून आयज आमी वोटींग करपाक गेलेले. सकाळ फुडें आमी वोटींग केलें. आमकां 2047 विकसीत भारत करपाचें जें स्वप्न आमचें नरेंद्र मोदीचें आसा, जे गरीब कल्याण, किसान, नारी शक्ती आनी युवा शक्ती ह्या चार चाकाचेर आमी जो हे करून देर धरून फुडें चल्लेले आसा तो पूर्ण करपाक लागून आयज आमी सगळे वटेन सगळ्या आख्ख्या देशभरांत भारतीय जनता पार्टीचे फाटल्यान रावलेले आसा. नवीन वोटर हांव सांगूंक इच्छिता, म्हाजे चेडूं नवीन वोटींग फर्स्ट टायम वोट करता येयला आनी ते 2-3 वर्सां उत्सूक आसलेले की आपूण BJP वोट करतले म्हणून. आयज जे मोदीन जे डेव्हलपमेंट केल्लेले आहा आख्खे देशभर, स्पेशली नारी शक्तीक लागून आनी युवांक लागून जे केल्लेले आसा तेंचे सगळे युवा आनी नारी शक्ती इन्स्पायर्ड जाल्लेले आसा आनी ते खंयसर तरी आयज भायर सरलेले आहा. आनी आमकां स्पेशली सावथ गोवा जी कॅन्डिडेट दिल्या ती नारी शक्ती एक लेडी कॅन्डिडेट दिल्ली आहा. खरोखर म्हाका दिसता सावथ गोवासून आमी भरघोस मतांनी इलेक्ट जावपाचे चान्सीस आसा. फर्स्ट ऑफ ऑल खूब हॅप्पी आसा म्हजो फर्स्ट वोट आनी लायक 3 वर्सां जालीं आमी पळयता मोदीजीचें डेव्हलपमेंट आनी म्हाका विकसीत भारत पळोवपा जाय. सो हांवें म्हजो वोट पल्लवी डॅम्पोच्या माध्यमांतसून मोदीजीक दिल्लो आसा. सो आय एम प्राउड टू वोट BJP. आयज वोटिंगाच्या टायमार अरावंड 8:30 सेंट थॉमस स्कुलान 3 बूथ आसा, 34, 35, 36. थिंगाचो CRPF एक कोण मनीस तेणेन सगळे पुलिंग बूथ एजंट बुथांतल्यान भायर काडलेलो आसा. हो आतां हे कसलो कायदो येयलेलो आसा. सो हांव मागता इलेक्शन कमिशनरान ताबडतोब पयलो त्या CRPFाक पयलो अरेस्ट करचो आनी ते वोटिंग आसा ते बंद करचे unless and until the polling booth agents are inside. I'm really shocked that the mark for the voter that is put on the finger has suddenly disappeared just because I poured a few drops of water after having a cup of tea. Now, if this is going to happen with all the other voters, how are we going to ensure that the voting is done on principles? Okay, anybody may wash the finger with soap and come back to vote. So, I think the voting should be stopped. Those in charge should come and check what's wrong and ensure that the ink that is used is the right ink. Because I remember having voted all these years, all these times, so many times, and the mark wouldn't go even for a month. And I just voted and went for a cup of tea, poured a little water on my hands, and the mark is gone. Yeah. The polling booth number is 36. That is in Kasauli, St. Thomas High School. एक हिशोबान पळोवपाक गेले जुवाईनगर आयज लोक सगळे चडशे लोक घरा गेल्ले हॉलिडेज आशिल्ले घरा गेले तरी पण लोक येवपाक लागलेले आजच्या दिसान खूब लोक येयल्ले परत वोटिंगा लागून. हिंगा सगळे लोक आसात, चडशे लोक आसा हिंगा. पूण हांव एक म्हाजी मनांतल्यान कितें दिसता की हांवें ज्या हिशोबान पळयल्या जुवाईनगर म्हाका अशें टोटल फ्रॉम MES कॉलेज टू उपासनगर पण सकल सांकवाल जाल्यार 21 बूथ पडटा. आनी 21 बुथांनी हांव कितें म्हणटा जुवाईनगर फ्रॉम उपासनगर टू MES कॉलेज एरियान सपोज म्हाका दिसता एक अरावंड एक 3 ते 4 बुथान मातशें नॅक टू नॅक आसतलो. पण हांव डायरेक्टली म्हाका इतलें कॉन्फिडन्स आसा की बाकी उरलेले खंयचेय बुथान सकयल्ले सांकवाळचे सोडून खंयचेय बुथान सुद्दां हांव कितें म्हणटा काँग्रेसीक लीड घेवपाक जावपाना. आनी फायनली जेन्ना जातले फूल सगळे बुथाचे दवरले जाल्यार जुवाईनगर विल बी BJPक चड मतां पडटले. बिकॉज दॅट इज पिपल्स रिएक्शन जे पळयलां पिपल लोक बरोबर आमी सगळे बरोबर वता काम. जेन्नाच्यान हांवूय एंट्री केलें आमचे सगळे टीम बाकीचे सगळे एक जावन आमी काम करता की लोकांक परत आमचे जे पंतप्रधान मोदीजी आहा आनी आमचे ऑनरेबल CM ऑफ गोवा तेंचे जे कामां पळोवन लोकांक जे बेनिफिट्स मेळटा आयज लोकां कडेन लोक सांगून सुद्दां एका करनाका तेका करना. हांव तांकां विचारपाक पळयता, लोकांक सांगपाक पळयता, आज म्हाजे थ्रू तितून सांगपाक पळयता की लोक जे सांगता अरे आयज जे तुमकां गव्हर्मेंट फॅसिलिटी दिता आयज जे गव्हर्मेंट फॅसिलिटी हेल्थ आसूनी
मागीर बायलांक जे पेन्शनी मेळटा, बाकी हॉस्पिटल GMCन गेले बेनिफिट्स मेळटा ते खंयच्या सरकारा थ्रू मेळटा. इट्स बीन तुमकां ते मेळटा थ्रू BJP सरकार उलयना. तुमी हांव लोकां कडेन कितें तुमी अशें रॉंग कितें उलयता. सो हांव अजुनूय चान्स आसा लोकां कडेन मागता की सगळे आमी जे हिशोबान लोक आतां भायर सरलेल्या आमी BJP बरोबर रावपाक, बिकॉज वॉट एवर बेनिफिट्स वी आर गेटिंग दॅट इज फ्रॉम BJP सरकार ना, BJP गव्हर्मेंट. ते सो म्हाज्या हिशोबान जुवाई नगर विल बी इन फूल लीड. आमी टोटली लीड दिवपाचें फूल 100% हांव सांगपाक लागलो. कित्याक जे वर्कर्स आमी काम करता हिशोबान सांगता जुवाई नगर दे कांट कट ऑफ, आमकां कट ऑफ करपाक जावपाकूच ना. ओन्ली आय से ओन्ली 2 to 3 बुथ्सान मातशें नेक टू नेक आसतलो इतलेंच. या दॅट इज शुअर एब्सोल्युटली ते वयतलेच ते प्लस आनी एक्स्ट्रा वयतले बिकॉज देर आर मेनी वर्कर्स दे इवन आतां इथे सांगता आमी मिस्टेक केले पण आसूं न्ही म्हणलें वी ऑल आर टुगेदर. इवन हांव ऑनरेबल MLA इज ते आमी सगळे वांगडा काम करपाचें, आमकां कांय ना. इवन हांव खंय इवन कॅम्पेनींग जेन्ना केन्ना लोकांक सांगलें की आमी सगळे वांगडा काम करया, देर इज नो डिफरन्सिएशन. इलेक्शन येता वयता पण हांव तुमकां विचारलें पळय फर्स्ट टायम रावला 4300 वॉट एवर म्हाजे पीपल हॅव वोटेड मी. दॅट इज माय पर्सनल वोट. पीपल ते म्हाजी कॅपेसिटी पळोवन लोकांनी द वे आय वर्क फॉर द आय हेल्प द पीपल, आय वर्क फॉर द पीपल, ताका लागून लोकांनी म्हाका वोट मारलें. थँक्यू.